जेन्ना मनशा पयशांचो हेल्प जाय आसता तेदोणा तो मनीस तुजे बोगले सारको इतलो रोडटा, पांय पडटा, लायक आपणा पयशे दी म्हूण. आनी तुमी त्या टायमाचेर दिताय बीन. आनी जेन्ना तूं तें कडेन मागोंक वयता तेदोणा, तुका गरज आसा तेदोणा, तेदोणा ते तुका तुजे गळ्या धरपा येताय की तें कडेन तूं पयशे मागत म्हूण. आनी ते तुमकां ब्लॉक करताय आनी वयल्यान तुका धमकी दिताय की तुवें तर कोणाकूय सांगिल्लें जाल्यार आपूण तुका कित करतलो तें चोय, वो कित करतलो तो चोय म्हूण. आरे बाबा, जेन्ना न्ही तुका गरज आसा तेदोणा तुम रोंड रोंड येताय, पयशे मागताय आनी तेदोणा आमी तुमकां पयशे दिताय बीन. जाल्यार जेन्ना आमकां गरज आसा तेदोणा आमी तुमच्या पांयांको येवपाचे पयशे मागोंकू? म्हाका दिसना आमी तुमच्या पांयांकूय पयशे मागोंक जाय म्हूण. म्हाका दिसता तुमी न्ही दिवपा जाय ते पयशे मागनासतना, कित्याक तो मनीस तुजे पयलीं येवपा ना पयशे मागपाक, आपणाक गरज देखून आहा जाल्यार. मुख फाटी जाल्यार वचपाना कोणाच्या बगले पांयां कडेन की पयशे दियाय म्हूण मागपाक, म्हाका गरज देखून आहा जाल्यार. सो त्या मनशान सोजमो जाय की बाबा तेंगेले पयशे दिवपा जाय म्हूण. आनी तुमी पयशे दिवपा आहाय म्हणटाय आनी तुमी ब्लॉकांक घाताय मनशां, हें सारकें जात जाल्यार मरे जायत भाशेन करपा जाता कळ्ळें तुका न्ही मनशा कडेन. कित्याक कोणूय ते मनशा कडेन रिसीट आसताय, ते नासतो आसना कळ्ळें तुका न्ही. सगल्यांक आसता ऑनलायन ट्रान्झेक्शन जालो आसता, ते तुका बँकिंगान तुवें खंयच्या बँकान पयशे धाडले त्या बँकान तुगे एकावंट आसता. सो तुमी तो एकावंट देखून डिलीट देखून केलें जाल्यार ते एकावंटाचेर फायंड आवट केलें न्ही सगलें मेळटा. खंयचे खंयसान पयशे येयले तुमकां, खंयच्या बँकांचो पयशे जाले, खंयच्या बँकांचो ट्रान्सफर जाले ते, आनी तुमगे बँकाचेर कितू पयशे येयले ते सगलें मेळटा कळ्ळें तुका. आनी मेळना म्हणून कांय ना, सगलें डिटेल मेळटा. तुवें रिसीट हाडलो आहाय जाल्यार तुगे रिसीट सेव करून दवरलो आहाय, तेंची स्क्रिनशॉट मारून दवरलो आहाय जाल्यार सगलें आसता कळ्ळें तुका न्ही. ना म्हणलो कांय आसना. पूण तुमकां न्ही दिता तेदोणा न्ही तो मनीस न्ही तुमकां इंट्रस्टान दिता ना न्ही. तुमी तेका पे करता तेदोणा तुमी इंट्रस्ट फारीक करतले तेगेले पयशांचेरय. तुवें आतां 2 वर्सां 3 वर्सां आनी सुबेज जालें म्हण तूं त्या त्या पयशांचेर तुमी तुमकां तेंका इंट्रस्ट दितले फारीक करतले. ओ दिले तितले पयशे दितले रे, दिल्या देखून सुबेज पयशे दिवपा न्हय तुमी. तेंगे मरे दिवपा शिकाय कळ्ळें तुका न्ही. कोणें तर तुमी पयशे दिले न्ही मागो, तें मागपा नाका, वोसाय मरे आनी दियाय तेंगे पयशे. कित्याक थोडी न्हू सिंगल आसताय, सिंगल पेरंट्स आसताय थोडी, I don't know कोणें कित कोन्न आसली ती कळ्ळें तुका न्ही. केन्ना मरे मागपा न्ही आनी तोंड दवराय, केन्ना मागीर जाय तुमकां दिताय तेश करून, तेश करून दवरनाकाय की तुमी पयशे मागल्यार कोण दिनाय तेश करून कळ्ळें तुका न्ही. हें सांगल्यार मरे मागीर हांव वायट कळ्ळें तुका न्ही. हांव चोयता मुगे कोण पयशे दितलो काय म्हूण वयलो आहाय ते. म्हाका दिसना म्हजे पासत कोणें कितें केलें अशें म्हळ्यार संवसारान. हांवें सगळ्यां पासत केलें पूण म्हज कोत्तलो न्ही हें संवसारान म्हाका दिसना देवान एकूय मनीस दवरलो आहा म्हूण, सोड मुगे फॅमिली. हांव बरोवन दिता म्हजे पासत कोण कांय करपा ना केन्नाय.